आमचे गोवा राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री प्रमोदजी सावंत हांकां एक म्हाज्या कडल्यान ह्या म्हाज्या अख्खे जे आयज 2 दिसाच्या एका मेसेजीचेर आयज जे लोक हांगा जमा जाले ट्रक ओनर्स सरा कडेन एकूच आमची मागणी आसा आमी आयज पर्यंत केन्नाय कोणाकून सांगूंक ना की बाबा तुवें हांगा धंदो करचो न्हू धंदो करचो पण तेचे अतिक्रमण करचें न्हू आयज अतिक्रमण जाल्लेलें आसा सो म्हाजी एक सरकारा कडेन माननीय मुख्यमंत्री प्रमोदजी सावंत हांकां एक हांव रिक्वेस्ट करूंक सोदता एक विनंती करूंक सोदता आनी तांकां सांगूंक सोदता हो जो कायदो जो आयज हांगासर आसा तो कायदो बंद पडपाची गरज आसा एग्रीमेंट हो विशय हो बंद जावपाची गरज आसा आयज महाराष्ट्रान खंयसर दुसऱ्या स्टेटीची गाडी आयज रजिस्टर जायना संपूर्ण सगळ्या केरला जावं महाराष्ट्राचे जावं आनी खंयचे हे सगळे लोक हांगा येवन हांगा गाडये एग्रीमेंटाचेर रजिस्टर करता हे हो कायदो खंय तरी बंद जावची गरज आसा ह्या बंद कायदो करपा खातीर सरांना खूब प्रयत्न करचो आनी जाता जाल्यार हो विशय आतां 2 दिसांनी असेंब्ली आसा त्या असेंब्लीन सुद्दां हो विशय काडून ह्या विशयाचेर चर्चा करून आमकां गोंयकारांक ह्या सगळ्या ट्रक ओनर्सांक न्याय दिवचो इतले हांव सरा कडेन आमची मागणी आसा तशेंच आयज आमच्या गोवा राज्यांतले जितले 40 रिप्रेझेंटेटीव आमदार मंत्री आसा तांकां हांव एक विनंती करता अख्ख्या गोंयभरचे आयज आमच्या वांगडा हे जे ट्रक ओनर्स आसा हे अख्ख्या गोंय भितरच्या पेडण्याचे आसा म्हापशाचे आसा पणजेचे आसा काणकोणचे आसा तर आयज सद्दां इतलेच लोक जाल्यार फक्त 2 दिसाच्या उलोक हे लोक येयल्ले आसा जर हे कांय गोश्टी जर जायना जाल्यार तांचे अशें म्हणणें आसा की आमी रस्त्यार देंवन सुद्दां हे कायदो बंद पडपा खातीर सरकारा कडेन हे करतले म्हणून सो सरकारा कडेन आमची एक मागणी आसा ती सरकार आमची फुलफील करची आनी सगळ्या गोंयकार ट्रक ओनर असोसिएशनचे सगळे मेंबर्स आसा तांकां न्याय दिवचो. नमस्कार, नाव सुमेश गवस. ट्रक ओनर असोसिएशनाच्या तर्फे आमी आतां आमचो एक्सकवेटर ओनर असोसिएशन तेंच्यांनी तेका दिल्लो ह्या प्रोटेस्टाक आनी आमी आतां येवन RTO असिस्टंट डायरेक्टर पेडणे तांकां आमी मेमोरंडम दिला ऑलरेडी रिलेटेड टू अग्रिमेंटाच्यो गाडयो मागीर रजिस्ट्रेशन ऑफ परमीट कॅन्सलेशन ऑफ परमीट जेंच्या परप्रांतीय लोकांनी जो आमच्या धंद्याचेर काबीज केला जी परमिटां कॅन्सल करपा खातीर आमी पयलीं इन्फॉर्मेशन घेतले आनी तेच्या रिलेटेड कितें आहा तें आमी फुडें तेंच्या वांगडा रावतले. दुसरें आयज पेडण्याची डेव्हलपमेंट जी जाला किंवा पेडण्यान जे इतलें इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जाला तो आयच्या डेटीन पेडणेकाराक हो कांय फायदो जालो ना. आयच्या डेटीन जो फायदो जाला तो परप्रांतीय लोकांकूच फायदो जाला. आयज मोपा एअरपोर्ट हें एग्जाम्पल घेवया आमी. मोपा एअरपोर्टार जेन्ना कन्स्ट्रक्शन फेज आसली तेन्नाय पेडणेकाराक कांय कोणी ऑपॉर्च्युनिटी दिवंक ना. परत जेन्ना एअरपोर्ट ऑपरेशनान येयलो तेन्नाय मोपा एअरपोर्टाचेर पेडणेकारांक किंवा लोकलांक कांयच ना. आयज जेन्ना एअरपोर्ट एरोसिटीचें जेन्ना काम जाता तेन्ना तेंचो CEO त्याच्या लोकांक फक्त जो कोण सब कॉन्ट्रॅक्टर आहा डे 1च्यान तुमी काडून पळोवंक शकतात ते सगळे कॉन्ट्रॅक्टर आंध्रा नाजाल्यार दिल्ली. मेजर कॉन्ट्रॅक्टर आंध्राचे आहात बिकॉज तो CEO ज्या खुर्चेर बसला तो आंध्राचो आसा. सो आयच्या डेटीन जर लोकल लोकांक काम जाय किंवा लोकल लोकांक खातीर जर आमकां कितें ऑपॉर्च्युनिटी जाय जाल्यार आमकां आमच्या स्ट्रगलाक झगडचो पडटलोच. सो तेका लागून ही बेजीक सुरवात आनी तेच्या फुडें खंय कितें आसा थंय आमी सगळे एकवट रावन रावतले आनी कितें आहा तें आमचें करतले. तांकां लेटर बिटर आमी दिला तांकां कित्याक तेंचे कडेन आमी जे एग्रीमेंटाचेर गाडयेचे रजिस्टर करतात ते फक्त हेंच्यानी गोंयानच करतात आनी कुसरत करिनात महाराष्ट्रानय करिनात कर्नाटकानय करिनात आनी हेंच्यांनी एग्रीमेंटाचेर गाडी रजिस्टर करून करून आयज आमच्या धंद्याची परिस्थिती बिगड जावन पडली. हर एक ड्रायव्हर येता 2 म्हयने कामाक रावता आनी गाडी नवीन घेता आनी ती एग्रीमेंटाचेर रजिस्टर करता ना ITO रजिस्टर करता तो परत त्या रुमांक रावता काय ते पॉप सन एक्चुअली तो रुमांक खंय रावता हितून कलंगूट आनी गाडी रजिस्टर मयडे आसता अशें सगळें बोगस चल्लां. तेका लागून एग्रीमेंटाचेर गव्हर्मेंटान हे गाडये रजिस्टर करचे न्हू हे आमच्या गव्हर्मेंटाकडे एक रिक्वेस्ट करतात आमी. आनी तशेंच आतां आमी म्हापसा ITOन वयतले तांकां सुद्दां आमी एक लेटर दितले की दुसरे गाडये रजिस्टर करपाचे ना तेंच्यांनी एग्रीमेंटाचे. तशेंच आमी तेंच्यांनी आवटसायडरान घेवन उसर गोंयान आमचो धंदो आपूण युनियन रजिस्टर केला म्हापसा युनियन म्हणून ट्रक ओनर एसोसिएशन म्हणून ते तेंच्यांनी खंयच्याय बेजार केला आनी कशें केलां हे आवटसायडर येवन तर उसर आपले स्वताची मनमानी करपाक लागले जाल्यार आमचो धंद्याचो अर्थ कितें उरलो म्हणून आमी तेंचे ITI मागतले. आतां आमी सद्या म्हापसासून डायरेक्ट पणजे वयतले. थोड्यांचे 10 गाडी आसतले थोड्यांचे 2 आसतले थोड्यांचे 1 आसतली पूण अशें आमच्या भितर मनीस आसा गाडयेवाले की तेंची
बिकट जाल्ली आसली गाडयेवाल्याची. पूण तेंच्या खातीर कितें तेंच्या वडी अडचणी आसतल्यो, तेंची इंजीन कामां आयिल्ली आसतली आनी तेंचो इंस्टॉलमेंट भरपाचो कमी आसतलो. ताच्या खातीर तांकां नीड म्हणून तुमी कितें तरी अरेंजमेंट केला. कित्याक आमी आतां इतकें पळयलां की तुमी सगळ्या गोश्टीन तांकां हेल्प केला. म्हणजे भायल्या